सगळ्या काळजान म्हणा सक्तेन आत्म्यात पयलो स्थान मान देवाक देवन चिंतनांत भोगनांत करण्यांत मनांत तुझ्या काळजांत कुडींत आत्म्यांत हर एका तुझ्या कामांत वावरांत तुझ्या पयनार हर एकांत तुम्ही देवाक मुखार दोन पळया हर एक कशेन तो चलोन व्हरता पळया सांबाळता पळया जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 3 थंय ऐकात बरें करून सांगलां जेजूच्या शिसान जुवांचे पहिल्या पत्र वचो 3 वळ 4 5 आनी 6 पयलें ऐका पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता पातक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचे देखून देवाच्या कायद्याक विरोध आनी मनशांच्या कायदे कशे पाळता बाबा या 40 दिसांनी मनशांचे कायदे आमी पाळता उपास घी दंडवणी घी प्राजीत घी अनिकालां घी मागणे रजार घी हेरांक दाखोवच्या खातीर पूण देवाचे उपादीस कितें सांगता अनितीच्यो सांकळी मोडा कोणाचे जून दवरलां तें काडा कोणाक बेश्टेता जाल्यार रावया वय मग ते आमी सोडिना वास पत्तेन वास पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता पातक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचे देवाच्या कायद्यांक विरोध वेचे पातकां कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात देवाचो जेजू कित्याक आयलो पातकां धांवन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो पातकां धांवन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो लोक कितें चिंता जेजू संवसाराक आयलो अजापां करूंक विचमितां करूंक असर्यां करूंक आनी तो अजापां करूंक विचमितां असर्यां करूंक आयिल्लो जाल्यार भाव भयणीनो कुर्सार मरची गरज आसली कित्याक रगात व्हरची गरज आसली ही जर्मानाचे मार आपणाचेर स्विकार करची गरज आसली की देवाचो देव धन्याचो धनी रायाचो रायसर पदवेदार तो उडोली भावान सांगलें तो आयिल्लो कित्याक म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे बापा अशी तो सर्गींची वाट जावन आयलो तो तुज्या आत्म्याचो उजवाड जावन आयलो तो दैवीक मोग जावन आयलो तो दैवीक काकळू जावन आयलो तो दैवीक सकत जावन आयलो तो पवित्र आत्मो जावन आयलो कित्याक हो सगळो संवसार खोट्या आत्म्याच्या अधीन आसा खोट्या आत्म्याच्या अधीन आसा तेका मुखार ऐका तातूंत मुखार वास 6 वळ ताची सवय जी येतलो कोणच पातक करिना केदाळ आमी पातक करिना ताजे सवय जी येयल्यार मात ताज्या एकवटांत रावल्या मात ताज्या फाटल्यान आमी ताजो फाटलाव करून गेल्ल्या उपरांत मात आतां चिंतया येशेस जेजू नातलेल्या वेळार संवसारी रितीन आसतना ताणें पातक केलां झगडल्यात गिना लढाई केल्या ना राग केला गिना पुराय केला गिना पूण जेन्ना जेजून तांकां आपयलें येया म्हज्या फाटल्यान हांव तुमकां मनशांचे पागी करता म्हणल्या उपरांत धांपरो एकलो पाताक करून गेलो नासोवन गेलो तुमच्याच पातकान तुमी मरतल्यात म्हणलें तें उतार सत जालें पूण आनीकलो पाताक केल्या रे गळगळ्या रडलो आनी परतून पाताक रडोवन जेजूच्या फाटल्यान